पणजे महानगरपालिकेच्या ताफ्यात शुक्रारा 3 स्कायलिफ्टर गाडयो दाखल जाल्यो। सैमीक आपत्ती वेळार ह्या गाडयांचो उपयोग जातलो। महानगरपालिका तशेंच पंचायतीक ह्या गाडयांचो लाभ जातलो। धोकादायक आशिल्ल्या झाडांच्यो खांद्यो मारपा खातीर ह्या गाडयांचो वापर जाता। ही गाडी 18 मीटर उंचाये मेरेन पावपाक शकता। पणजे स्मार्ट सिटी प्रकल्पा अंतर्गत पुण्याच्यान ह्यो गाडयो हाडल्यात। 29 lakhs each and go up to the height of 18 meters with the equivalent of a 5-story building. The reason why we decided to procure it because every monsoon we have a problem as far as trimming of trees is concerned. Trees being wet, our labours have a problem to go on top to cut and trim those branches. So with this we have already one existing working in perfect working condition. So we brought in the additional two to assist us because our area is quite big of the corporation. So not only the corporation, also the surrounding areas, village panchayat, the surrounding areas can benefit from it. This was done under the smart city funds. लिफ्ट घेवन आमकां पणजेकारांक आनी सरभोंवती आसलेल्यांक एक व्हडली बरी संदी आनी सवलती फावो जाली। कित्याक डिजास्टर केन्नाय जाता। ह्या वर्सा भोव करून फाटल्या वर्सा पावस नोव्हेंबरान पडलो, सायक्लोन जालें डिसेंबरान, म्हणटकूच ह्यो सवलती आमकां खूब फायद्याक पडटल्यो। आनी हांव परबीं दितां CCPक आनी आमचो सिटी कमिशनर आसा श्री आग्नेलो आनी तसोच मेयर मिस्टर रोहित ताका परबीं सगल्यांक आनी हो बरो वावर तांकां येस मेळूं म्हूण म्हज्या वांगड्यार आमी मागणें अशेंच केलां ह्या मना।